हॅलो, येवकार म्हज्या चॅनलाचेर कोसिना आनी एस्पोलिना आनी आयज आमी कोत्तेली शाकोती रेसिपी आनी स्पेशली आयज करुया आमी मटन शाकोती आनी शाकोती बगर हुंचेंच फंक्शन कंप्लीट ना. सो आयज पळय गोस्ताच्या आनी रुचीक शाकोती कशी करतात ती. सो पयली आमी एक मसाला ग्रायंड कोत्तेली मॅरिनेशनाक लागून. सो तेका लागून आमकां जाय पडटलें अर्दो बांच ग्रीन कोथमीर, ते सगळें आमी मिक्सराच्या जारान ॲड करुया. 5 ते 6 लसूण, 2 इंच आलें, 4 ग्रीन मिरसांग्यो आनी 2 चमचा भरून गोवंटवाडी विनेगर हें सगळें घालून आमी बरें बारीक ग्रीन मसाला वाटया. आनी हिंगा हांवें घेतलां 1 किलो मटन. हितून सगळो मसाला ॲड करुया, मागीर मीठ ॲड करुया, अर्दो चमचा हळदी पिठो ॲड करुया आनी सगळें मिक्स करून ॲटलिस्ट 1 hour मॅरिनेशनाक दवरया, नाल्यार ओवनाटूय केल्यार उपकारता. आतां मॅरिनेशन जातकूच आमी एके कुकरान तेल घालया, तितून 2 बारीक चिरलेले कांदे घालया आनी बरें 2 ते 3 मिनटां बरें फ्राय करून घेवया. आनी तितून आतां मॅरिनेट केलेलें मटन घालया आनी मटनाक ह्या कांद्यान बरें फ्राय करून घेवया 1-2 ते 3 मिनटां. आतां मटन बरें फ्राय करतकूच तेचे उपरांत आमी 2 कप उदक घालया. मसाल्याचेंच उदक यूज करात आनी कुकराचें धाकणें लावन बरें 3 विजल्स करुया. आतां मटन शिजता म्हणसर आमी हिंगा मसालो फ्राय करुया. सो एके कायलीन तेल घालया. तेल गरम जातकूच मिरसांग्यो घालया. हितून हांवें काश्मीरी चिलीज आनी धाकटे चिलीज घेतल्यात. 2 व्हडले चमचा भरून सुकी कोथमीर घालया. 2 धाकटे चमचा बडीसॉफ घालया आनी ताका बरें रोस्ट करुया ऑन स्लो फ्लेम आनी बरो वास येवपा ती मसाल्याचो. तेचे उपरांत 1 टीस्पून पेपरकॉर्न्स, 6 क्लोव्स आनी 2 ते 3 तिखीची सालां आनी 1 स्टार एनीस आनी 4 कार्डमम आनी 2 धाकटे चमचा पॉपी सीड्स खसखस आनी अर्दें पीस नटमॅग वा जायफळ हें सगळें बरें भाजून घेवया अंटील बरो आमकां वास येसोर. आनी हें थंड जातकूच मिक्सरान इल्लोसो टॅमरिनाचो कुडको घालून ताका ग्रायंड करुया. आतां दुसरे सायजीन आमी ऑनियन आनी कोकोनटूय बरें रोस्ट करून घेवया. ताका लागून कायलीन तेल घालया, मागीर कांदो घालया आनी ग्रेट केलेलो एक नाल्ल घालया आनी हें सगळें आमी लायट ब्रावन ओ बरो एरोमा येसोर आमी रोस्ट करतली. आतां हेंय बरें थंड जातकूच उदक घालून ग्रायंड करून घेवया. आतां तिसरो स्टेप येता आमकां मटनान मसालो घालपाचो. आतां मटन आमी दुसरे कायलीन घेवया. तेचे उपरांत फर्स्ट वी आर गोइंग टू ॲड इज तांबडो मसालो, दॅट इज जो स्पायसीस आमी भाजून घेतलेलो तो मसालो आनी हें मटनान घालून बरें ताका स्टर करून घेवया आनी धाकणें लावन 5 मिनटां मिडियम फ्लेमीचेर शिजोवया. आफ्टर 5 मिनिट्स धाकणें ओपन कर आनी आतां आमी वायट मसाला घालतली, दॅट इज कोकोनट आनी पियांचो मसाला. हें बरें स्टर करून घेवया आनी 2 ते 3 मिनटां मिडियम फ्लेमीचेर ताका सिमर करुया वा शिजोवया. आतां खतखतो येतकूच आमी 2 टमाट घालया बारीक कातरून. बरें तांकांय स्टर करुया आनी बरें धाकणें लावन मिडियम फ्लेमीचेर आमी कोडयेक शाकोतीक वयर तेल येसोर शिजयतली ऑन मिडियम फ्लेम. लास्टली वी आर गोइंग टू ॲड 1 टीस्पून शुगर और साखर आनी फ्रेश कोरिएंडर फॉर गार्निशिंग. बरें मिक्स करुया आनी तुमची डिलिशियस मटन शाकोती इज रेडी. इट जस्ट लुक्स अमेझिंग आनी वास सामको ते भाशेन. गरम गरम शाकोती पुलावाच्या वांगडा नाल्यार उंडो पावाच्या वांगडा सामकी गोस्ताची आनी आय एम गोइंग टू लव इट. डू गिव अ ट्राय एंड एन्जॉय.